सम्राट क्लबाचे प्रतिनिधी आमंत्रण ईश आणि वांगड्याक हांव सम्राट सोनिया बटेकर क्लबाच्या वतीन येवकार दिता। सम्राट क्लब कुंकळेचो विस्तार सम्राट क्लब वाळणी फातर्पा सम्राट तुकाराम गोविंदकर सर हांच्या अध्यक्षतेखाला जालो। सम्राट क्लब कुंकळेची व्हड जबाबदारी ही व्हडा उमेदी क्लबाचे संस्थापक आणि अध्यक्ष सम्राट लतिकांत हांणी स्वीकारली। सम्राट लतिकांत हांकां गरुडा अवॉर्ड, आउटस्टँडिंग प्रेसिडेंट अवॉर्ड अंडर ब्लॉक 1, आउटस्टँडिंग प्रोजेक्ट ऑफ द इयर अवॉर्ड, एप्रिसिएशन अवॉर्ड फ्रॉम द स्टेट प्रोग्राम चेअर असे जायते पुरस्कार जिखून तांणी आपल्या अध्यक्षपदाक न्याय दिला। सम्राट क्लब कुंकळे यशस्वीरित्या 2 दिसांचो लोकोत्सव घडोवन हाडलो। सम्राट क्लब कुंकळे खाला 3 नव्या क्लबाचो विस्तार जाता, ते म्हणल्यार सम्राट क्लब सालिगांव, सम्राट क्लब केपें आणि आयज नव्यान स्थापन जावपी सम्राट क्लब नावेली। ताचे खातीर मोठान ताळयो। तांच्या कर्तृत्वाची जाण दवरून सगळ्यांनी ताचे खातीर परत एकदां ताळयो मारच्यो। शब्दसुमनान येवकार करपाक सम्राट क्लब नावेलीच्या वांगड्या लागीं विनंती करता की तांणी येवकार दिवपाक श्रीमती कल्पना तेलानी हांचे लागीं की तांणी मुखेल सोयऱ्यांची वळख करून दिवची आनी तांकां फुलां भेटोवची। ताचे पयलीं हांव आमच्या अध्यक्षा लागीं मागता की तांणी आयचे सुवाळ्याचें उक्तावण करचें। I hereby call to order today's installation. With profound pride, I am here to introduce our chief guest of today's function, Shri Ulas Yeshwant Tuekar sir. This great personality was born on 30th May in Calcutta, London, in a middle-class family. Ulas sir completed his matriculation and opted for technical education. Later, he started his own business in the city of Malta and thereafter worked as a PWD contractor for several years. His immense love for the poor and society at large made him go ahead in social work and subsequently in the political arena as the years passed. At the early start of his political career, he was elected as the Panch in the newly formed Damol Panchayat and became Sarpanch in the same term. He served as a Sarpanch for 2 times, winning the hearts of the people. In 1999, he joined
joined the Bharatiya Janata Party and worked wholeheartedly in Navelim constituency. He was successful in building a strong foundation of BJP in Navelim with the help of his associates and party leaders. His work was admired by the High Command of BJP in Goa, and in 2015 he was given the ticket of Zilla Panchayat for Navelim. He won this election with a thumping majority and became the Zilla Panchayat member and had done several developmental works. He was re-elected for the same again in 2020. It was for his great works that the BJP party awarded him the ticket for Legislative Assembly elections held in 2022. He successfully won the election and created a history to become the first BJP MLA in Navelim constituency. Apart from MLA, he is also the chairman of Kadamba Transport Corporation Limited, Government of Goa, for which we are all proud of you, sir. He had also worked as a director of various corporations in the past. He had also been honored with a responsibility as an observer in other states like Maharashtra, Karnataka, and recently in Telangana during assembly elections over there. Ladies and gentlemen, please welcome today's chief guest for installation ceremony and our Honorable MLA, Sri Ullas Yashwant Dwekar, sir. हांव मागता माय अपेक्षा मुंगवडी ठिकाणी आयचे मानाचे सोयरे श्रीमती सगलानी हांची वळख करून दिवची आनी तांकां फुलां भेटोवची. It gives me immense pleasure to introduce our today's guest of honor, Shri Mukesh Sarla. He was born in Kuchware on 2nd April 1958. He completed his graduation in Marga and started his own business of hiring mining equipment and also trading used in earth-moving equipments. He was inducted in the working committee of Shri Marga Gujarati Samaj at a very young age of 14 years. He was elected as the president of Marga Gujarati Samaj. He held this position for 16 years. He was privileged to be the founder trustee of Gujarati Samaj Educational Trust Special School, which manages a school for mentally challenged and hearing impaired children. He took over as the chairman of Gujarati Samaj Educational Trust for Special Children in 2010. He has been appointed as the member of State Advisory Board on Disability constituted by Government of Goa. He has also been elected as the president of Sri Dakshin Bharat Lohna Samaj from 2016 to 2019, constituted with members from 7 states of South India. We welcome you, sir. इलेक्शन ऑफिसर सम्राट अब्दुल सलती हांची वळख करून तांकां फुलां भेटोवची. Good morning, everyone. Advocate Avadhoot Venkatesh Naik Salat. We welcome you, sir. Qualification BA LLB. Started law practice in the year 1976 and practicing till date in most of the courts in Goa and also outside. Held various positions in law faculty. Past president of MAPSA Advocate Forum, past secretary North Goa Advocate Association, at present member of Coordination Committee of the Bar and Council of Maharashtra and Goa, Director, Indian Advocates Multi-State Multi-Purpose Cooperative Society Limited, panel member of Consultation Committee of Legal Services Authority, member of Legal Services Authority, qualified trainer under the Legal Services Authority, attended training program at Chandigarh, trained mediator, appointed as a mediator for various cases. Your social status,
held various positions in Rotary Club such as past president of Rotary Club Mapsa, district officer of Rotary District 3170, chairman Rotary Club of Mapsa Trust, active Rotarian, member of various NGOs such as Samrat Club International, held various positions in the Samrat Club as past president, past state president, past president, Samrat Club International, presently executive president at Samrat Club International. Present, Saraswat Brahmin Samaj, president of Saraswat Samaj, past honorary secretary of managing committee of Saraswat Education Society, presently secretary general body of Saraswat Education Society, trustee on Student Foundation Trust SCI, trustee on Samrat Sangeet Academy, treasurer Samrat Sangeet Academy. Your hobbies: traveling, listening classical music and organizing concert, singing, playing instrumental music like sitar, and making friends. We welcome you, sir. I'm here to introduce our musician officer, He was born on 16th August 1971. He is a famous magician and illusionist of Goa. He was a past president of JCI and was honored with several awards for his outstanding work. He has also achieved various awards from International Institution of Kuwait, Sri Lanka and others. Besides this, he was also awarded with some prestigious awards such as Rashtra Gaurav, Rashtriya Kala Bhushan in Goa, as well as from other states. At present, he is a state director of Club Extension. We welcome you, sir. पण हांव श्री कपिल सरदेसाय हांच्या लागीं म्हाका गायकांची वळख करून दिवची. नमस्कार. आजच्या सत्कारमूर्ती श्री जयवंत हरिप्रभू, शांतीनगर, रावणकोट, नामेरी, गोवा. वय 80 वर्षे. जयवंत हरिप्रभू मूळ वाघुर्मे गावचे. मागील 65 वर्षे मडगावात स्थायिक आहेत. व्यावसायिक वार्ताहर म्हणून त्यांचे नाव बाजारात एकदम प्रसिद्ध आहे. कष्ट व कसोटीच्या बळावर कर्तृत्वाने संसाराचा गाडा उभारला. संसार, धंदा, प्रपंच चालवतानाच मनात असलेली रंगभूमीची आवड व कला जोपासताना वयाच्या 20व्या वर्षी रंगभूमी गाठली. हा छंद पुढे नेत जवळजवळ 30-40 नाटकातून 100हून अधिक प्रयोग व भूमिका त्याने रंगवल्या. सामाजिक, विनोदी, ऐतिहासिक अशा सर्व भूमिका करत नाट्य क्षेत्रात आपलं वेगळं अस्तित्व निर्माण केलं. त्यांच्या काही भूमिका आजपर्यंत लोकांच्या यादीत आहेत. गोव्यात कुठेही प्रयोग असला तरी मोठ्या हौशीने ते जात व इतरांनाही जाण्यासाठी सोय व मदत करत. नाटकासाठी त्यांनी कधीच पैशाचे तोड पाहिले नाही. असे तन मन धन लावून रंगभूमीवर असीम प्रेम करणारे नामेरी मतदारसंघातील अष्टपैलू व्यक्तिमत्व म्हणजेच रंगकर्मी श्री जयवंत हरिप्रभू म्हणजेच आमचे सर्वांचे भाऊ. त्यांच्यासोबत नाटकात काम करण्याची संधी मलाही मिळाली. शांतीनगर येथे मंदिरामध्ये रायगडाला जेव्हा जाग येते या नाटकात त्यांनी संभाजीची भूमिका केली होती आणि मी राजा रामाची. या दिवशी
भाऊचा सत्कार व गौरव करण्यास आम्हा सर्वांना खूप अभिमानास्पद वाटते. हा गौरव करण्याची संधी आम्हाला प्राप्त होते हे आमचे प्रथम भाग्य असे आम्ही सांगतो. भाऊला आमच्या मानाचा आमच्या वकील सह्याद्री मागतात की त्यांनी आईच्या सत्कारमूर्ती शॉल आणि कला गौरव पुरस्कार भेटून सन्मानित करचे. ह्या कार्यावळीत आमच्या मुली असतात मिस्टर संतोष नाईक सरपंच दमोली, रत्नदीप नाईक फाउंडर मेंबर ऑफ कपिलेश्वरी, दामोदर बोरकर ट्रेझरर मारगाव, तुकाराम गोवेकर सम्राट तुकाराम गोवेकर फर्स्ट प्रेसिडेंट वाळी, विनायक पेंडे सेक्रेटरी होईल. तर हांव सगळ्यांना मग गाडीच्या गाडीने स्वागत करते. आता नव्या वांगड्यांनी मागता की जशी हांव नांवां घेतल्या तशी गाडी माचेर येवचें. संजीव नाईक, कविता आमोणकर, कल्पना तेरानी, स्वामिनी प्रभू शिरोडकर, शीला पेडणेकर, दिनेश महाले, कपिल पी सरदेसाय, सरफराज शेख, अविनाश सरदेसाय, फिलोमेना कोस्ता, प्रीतेश लोनावाल, गौरीश जगशेट्टी, अपेक्षा मुंदवडी, भाग्यश्री गिरे, तेजा हुसनवर, निखिल हुसनवर, दिनेश सदरकर, प्रकाश दर्वी, रंजन नाईक, कमलेश कामत आदी सगळे. सम्राट क्लब आंतरराष्ट्रीय राजकीय खासे एक्सटेन्शन डायरेक्टर आणि आयचे इंडक्शन ऑफिसर सम्राट अफसर शेख सर कृपा करून नव्या वांगड्याची प्रवेशिका दिवची आणि कार्यावळीक संबोधित करचे. आयज उमेदीचो दीस एक नवो क्लब स्थापन जाता सम्राट क्लब नावे आणि व्हडा संख्येन हांगासर सदस्य आयिल्ले आसा. एक वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तेंचें नांव जावन आसा. हांवें जायते मिटिंगे घेतले आनी तेंचो बरो परिचय म्हाका जाल्लो आसा. आनी ह्या इंटरनॅशनल ऑर्गनायजेशनाचेर तुमकां सगळी सम्राटाची म्हायती हांवें ऑलरेडी दिल्ली आसा. तेन्ना तुमी आयज ह्या सम्राटाचे एक बरे सदस्य म्हणून जावच्या खातीर सम्राट क्लबाक आमकां एक शपथ दिवची पडटा. ताच्या पयलीं हांव मागता हांगासर जितके मेंबर्स आसा तेंच्यांनी आपलो उजवो हात वयर काडचो आनी जशें हांव शपथ घेता तेन्ना तुमी तुमचें प्रत्येकान आपलें नांव घेवचें आनी तें शपथ जी आसा ती तुमी म्हाज्या फाटल्यान रिपीट करची. ऑल सेट? हांव नांव घेता तेजें सम्राट क्लब नावेली ह्या संस्थेचो आदर्श सभासद जावपाचो सदांच यत्न करपी. Congratulations, you are the member of Samrat. We will call now as a Samrat. तुम्ही जेन्ना नांव घेतले तेच्या पयलीं आतां तुमकां सम्राट जातले आनी तुमी एका वर्ल्ड ऑर्गनायजेशन एक व्हडल्या ऑर्गनायजेशनान तुमी शामील जाल्ले आसा आनी परत तुमकां अभिनंदन करता आनी तुमकां हांव सगळें किट भेटयता आनी पीन. ऑफ सम्राट क्लब कोंकणी प्रदीप पाटेकर.
त्यांची जेन्ना ओळख आसता आमचे स्टेशन ऑफिसर ॲडवोकेट अवधूत सरदेसाय सर त्यांना त्यांचे वेळार प्रोग्राम स्टार्ट जावपाक जाय हें सतत आसता. आनी जाल्यार आमच्या मदीं आसा अवधूत सरदेसाय सर, आमचे अध्यक्ष सुधीराज पेडणेकर, सेक्रेटरी ऑफ सम्राट क्लब कुंकळ्ळी सम्राट अमरीन शेख, खजिनदार ट्रेजरर आमचे प्रदीप पाटेकर. आमच्या मदीं आसा 2024-25चे गोवा राज्य सम्राट क्लब इंटरनॅशनल गोवा राज्य अध्यक्ष जावपी सम्राट प्रवीण सबनीस सर. आमच्या मदीं आसा मारगांव म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर सर. आमच्या मदीं आसा सम्राट तुकाराम गोवेकर, फाउंडर प्रेसिडेंट ऑफ सम्राट क्लब बाळ्ळी फातर्पा. सम्राट क्लब मारगांवचे माजी अध्यक्ष दामोदर बोरकर सर. अडी हांगासर जमिल्ले सगळे विनायक भेंडे फ्रॉम बोरी आणि ट्रेजरर आसा भेंडे विश्वास आणि हांगासर सगळेच म्हज्या ऑल न्यू मेंबर्स आणि भाव आनी भयणीं. आयज खूब उमेद जाता. जवळ जवळ 5-6 म्हयने प्रयत्न आमचो चालू आशिल्लो की हो क्लब करपाचो. जायते आमी मिटींग घेतले आनी आयज ती वेळ आयली आनी तुमी आयज सम्राट जाले आनी म्हाजो यत्न जो आशिल्लो तो पूर्ण जालो, यशस्वी जालो आनी तुमी सगळे जाण हांगासर आयले. आनी सम्राट क्लब जशें हांवें तुमकां सांगलां की सम्राट क्लबान जेन्ना तुमी काम करता तेन्ना तुमची एक लिडरशीप क्वॉलिटी निर्माण जाता. आनी सम्राट क्लब आसा, जेसी क्लब आसा, लायन्स क्लब आसा, रोडगियर्स क्लब आसा, अशे वेगवेगळे क्लब आसा पूण प्रत्येक क्लबाचें धोरण वेगळें आसता, काम करपाची पद्दत आनी हें वेगळें आसता. सम्राट क्लब हो जो आसा कला आनी संस्कृती खातीर जाल्यार आमचे तशेंच कार्यक्रम जाता सम्राटान. आतां ह्या म्हयन्यान संगीत संमेलन जावपाचें आसा. त्या संगीत संमेलनात तुमी खास करून तुमची उपस्थिती जावपाक जाय. तुमकां कळटलें की सम्राट क्लबाचे प्रोग्राम्स कशे जाता. एक व्हडा संख्येन गोंयचे गोंया भायले लोक थंय येता आनी इंटरनॅशनल आर्टिस्ट थंय आमी आपयता. जवळ जवळ 15 लाखांचो प्रोजेक्ट आसता आनी असल्या कार्यक्रमात तुमी येवपाक जाय. तेन्ना तुमकां सम्राट म्हणजे कितें तें कळटलें. आमच्या इथं संगीत सभा म्हणून कार्यक्रम जाता सम्राटान. तितून नवनिर्वाचित जे कलाकार आसतात तांकां प्लॅटफॉर्म मेळपा खातीर प्रयत्न करता. आयज संगीत सिताराचो प्रोग्राम जाता तितून त्या कलाकारांची परीक्षा आसता, तेंचे कॉम्पिटिशन आसता, कितलेशे सेंटर आसता तेंच्या भितर कॉम्पिटिशन आसता. तितून जो फायनल जाता, फायनलिस्ट जाता तो एक बरो कलाकार म्हणून गोंयांत आनी देशांत आपलें नांव कमयता आनी त्या कलाकाराक घडोवपाचो प्रयत्न करता सम्राट क्लब. हांवें इतलेंच न्ही की तुमकां खबर आसतलें की जेन्ना नाटक जाता, नाटकां तुमी पळयता रंगकर्मी आसता तो स्टेजी मुखार दिसना, पड्डो ओडपी आसता तो दिसना, पूण आमी तेंची सुद्दां सम्राट क्लब दखल घेवन आमची जेन्ना रंगभुमी कार्यक्रम आसता 5 नोव्हेंबराक तेन्ना आमी तेंचो सुद्दां आमी सत्कार घडोवन हाडटा. कित्याक कलाकारांच्या बरोबर तेंचोय आमी सत्कार करता, नाट्य कलाकारांचो आमी सत्कार करता. आतां खुबशे गुरू जे आसा जे भुरग्यांक शिकयता की कशें भजनाचो कार्यक्रम आसूं, वेगवेगळे कार्यशाळा घेता, पेटे शिकयता, नृत्य शिकयता, नाटकाची भुमिका शिकयता. अशे जे गुरू जे आसतात तेंचो आमी सन्मान करता. गुरू पौर्णिमा आसा, गुरू सन्मान म्हणून कार्यक्रम आमी घडोवन हाडटा. संगीत सभा जेन्ना तुमी भजनाचो कार्यक्रम करता ती एक सभा तुमी घडोवन हाडपाक शकता. तेंच्या खातीर तुमी एक कार्यशाळा घडोवन हाडूंक शकता. त्या खातीर संगीत सभाचो आमी कार्यक्रम घडोवन हाडटा. सम्राट क्लब इंटरनॅशनल हो एक क्लब आसा, तेज्या हितून गोवा राज्य आसा. सम्राट क्लब इंटरनॅशनल जो आसा तो स्टुडंट फावंडेशन डे म्हणून साजरो करता. ज्या हितून गोंयचे जितके टॉपर जे स्टुडंट आसता ते शिकलेच म्हणून जायना पूण तेंच्या भितरली एक क्वॉलिटी पळयतात की तो भुरगो आपल्या आई बाबाचो कसो सन्मान करता, टिचराक कसो रिस्पेक्ट दिता,
तेजें नांव कशें आसा समाजान हे सगळी दखल घेवन त्या भुरग्याचेर स्टुडंट फावंडेशन दिसा तेजो आमी सत्कार करता। अशे खुबशे सम्राटान कार्यक्रम जाता आनी खास करून कला आनी संस्कृती ही गोंयची जी कला आसा ताका आमी जपून दवरपा खातीर आमी सम्राटाक प्रयत्न करता। खुबशे कलाकार वेगवेगळ्या कला मुखार वचपाचो प्रयत्न करता तेन्ना तुमी सगळ्या सम्राटांनी जे तुमच्या गांवांत नावेली ह्या गांवांत जे कलाकार आसा तांकां फुडें हाडपाचो प्रयत्न करात। तेंची जी कला आसा ती फुडें हाडपाचो प्रयत्न करात। लिडर हो बेश्टो जायना, बेश्टे व्यासपीठ मेळना, काम करपाक जाय। आतां तुका थोड्या वेळान आमचे इंस्टॉलेशन ऑफिसर तुमकां ती रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या डायरेक्टर पोस्टाची अध्यक्ष पदाची तेजी शपथ दिली जातली वतली तेन्ना तुमकां जो पोर्टफोलियो दिला ते तुमकां सगळे एक्सप्लेन केल्ले आसा ऑलरेडी। त्या पद्दतीन तुमी ताका जस्टीस दिवपाक जाय, न्याय दिवपाक जाय, तुमी त्या खातीर काम करपाक जाय। बेश्टे डायरेक्टर जाले आनी मिटिंगे आयले ना, काम केलें ना आनी डायरेक्ट येवन व्यासपीठार बसप हे योग्य न्ही। आपूण काम करून नांव जोडपाक जाय। जेन्ना नांव मेळटा तेन्नाच व्यासपीठ मेळटा। तुमकां खबर आसतलें की आमचे नावेली मतदारसंघाचे आदरणीय उल्हास तुयेकर सर हे जे MLA जावन आसा हे बेश्टेच MLA जावं ना, तेंच्यांनी पयलींच्या आपल्या तरुणपणांत ल्हानपणांत तेंच्यांनी समाज कार्य केल्लें आसा, लोकां मदीं पावयल्लें आसा, लोकां मदीं वचून काम केल्लें आसा, लोकांचे गरजो कितें आसा ते समजून घेतलेले आसा, तेंच्या खातीर मदत केल्ली आसा आनी त्या खातीर लोकांचे जेन्ना तो लिडर लोकांचे नजरेन येता तेन्नाच तेंची निवड जाता की एक मतदारसंघाचो MLA म्हणून आनी ती तांकां MLA म्हणून तांकां एक पद मेळिल्लें आसा। सर तुमची 5 वर्सां सोंपतली पूण तुमी अशी अपेक्षा धरनाका की तुमी माजी जातले। सम्राट तुमच्या सदांच फाटीर आसतले, तुमच्या बरोबर आसतले आनी ही 5 वर्सां फुडलीं 5 वर्सां तुमचे आसपा जाय आनी तुमचो आमकां पाठबळ आसपा जाय आनी सम्राट क्लब नावेली जर मजबूत करपा जाय जाल्यार तुमी आमचे बॅकबोन जावन आसा आनी सम्राट नावेली गोंयचे सम्राटान जवळ जवळ 1,500 मेंबर आसा, 35 क्लब आसा ते तुमच्या फाटीचे आसतले आनी तुमकां आमी जशें सम्राटान नावेली फुडें वयता तशें आमी तुमकांय फुडें व्हरतले। चड वेळ घेयनासतना तुमी म्हाजे 2 शब्द आयकले। आतां आदित्य पिद्रे काही वेळान शपथ घेतलो, हांव ताका इन एडवान्स कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी तुमकां परत एकदां कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा। तुमी म्हाजे 2 शब्द आयकले, देव बरें करूं। थँक्यू वेरी मच। जय सम्राट, जय सम्राट, आमी सर आयच्या वर्सा पयलो नवो क्लब स्थापीत जाला ते फक्त तुमच्या आदाराक लागून शक्य जालां। तशेंच सम्राट क्लबाक नवे वांगड्याक सामील जावपाची संद दिल्या खातीर हांव तुमचे मना काळजांतल्यान आभारी आसा। देव बरें करूं सर। आतां सम्राट रंजन नायक हांकां विनंती करता की नव्या नियुक्त जाल्ल्या अध्यक्ष सम्राट आदित्य पिद्रे हांची वळख करून दिवची। This personality was born on 19 December 1990. He is working in the field of media for the last 14 years. Started his career as video journalist. He worked for Dainik Herald Marathi and Ugo Herald English newspaper as photojournalist. Worked for Prime TV channel SCN, Herald TV channels reporter in the year 2017. Started his own pay-per-view TV channel by name Sal TV, a dedicated TV channel for Sunset Taluka currently. He is working as a channel head in his own Sal TV channel. He is hosting a popular TV show, Rohini #1, Home Minister program for ladies. He was past secretary of Ashwamedh Cultural Association, Cultural Club, immediate past secretary and founder member of Samrat Club Bani Fathoka. He actually married to Bhagyasri Pidre and rest with Sir Athar. He is the founder and president of our Naveli Club. So I present before you our President Aditya Pidre sir and I congratulate him.
नवे संचालक मंडळ म्हणजेच बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हांचे लागीं विनंती करता की तांणी नांवां घेता तशी मागीर तशें खडकान उबी रावची. इलेक्ट प्रेसिडेंट सम्राट दिनेश महाले, वाइस प्रेसिडेंट सम्राट कमला कोस्ता, ऑडिटर ऑफ द क्लब सम्राट गौरेश जमशेट्टी, डायरेक्टर क्लब एक्सटेंशन सम्राट कल्पना तेलानी, डायरेक्टर मेंबरशिप सम्राट कमलेश कामत, डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन सम्राट कविता अमोणकर, कोऑर्डिनेटर संगीत सभा सम्राट स्वामी प्रभू शिरोडकर. एक्सटेंशन ऑफ क्लब्स ताची कोणती जबाबदारी दिल्या स्टेटीन
जाता तितले क्लब कर आनी ताणें सांगलां अंयशीं वर्सां 50 क्लब करतलो म्हणून टोटल. 36 का 37 सो 50 गाठपाक सोंपें आसा कारण थोडे म्हयने उरल्यात ताचे अफसर वील डू इट. आनी ताजी स्पेशलिटी तो जादूगार. तुमकां खबर आसा अफसर शेख जादूगार म्हणून. सो 37चे तो 67 सुद्दां करूंक शकता. सो अफसर बाकीचे मागीर म्हजे मित्र सभागृहान नांव सगळ्यांची घेना कारण ऑलरेडी सुटतले मागीर आनी तुमी सगळे आनी आत्तां जी शपथ घेतल्या ते मेंबर्स आनी बोर्ड. हे जे तुमी शपथ घेतल्या ती जबाबदारीची शपथ. इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी गिवन टू यू बाय सम्राट क्लब इंटरनॅशनल which is an apex body. Apex body म्हणजे सगळ्यात व्हडली SCI म्हणटा ताका सम्राट क्लब इंटरनॅशनल. आनी ताजे सकयल हे सगळे क्लब स्टेट क्लब हे ताजे सकयल म्हणटकच तुमचेर ही जबाबदारी दिल्या. तुमचो क्लब स्थापन करपाक अक्षरां सांगताचे 6-7 म्हयने गेले. ताजें कारण आमकां सगळो अभ्यास करचो पडटा. SCI मेंबर कितें कशें खरोखर तें काम करतले काय ना, जबाबदारीन काम करतले काय ना हे सगळो विचार करून मागीर आमी तांकां परमिशन दितात. आनी तें परमिशन दिवन तुमी आज मेंबर जाले. म्हणटकच हांव सम्राट म्हणून मिरोवपाची गरज ना, काम करपाची गरज आसा. आनी काम कसलें समाजकारक न्ही. समजून घ्या हातून आमच्या संस्थेन समाजकार्य ना. मागीर इनडायरेक्टली समाजकार्य जावं. समाजकार्य जालें म्हणून हरकत ना. समाजकार्य जावचेंच आनी सगळ्यांनी समाजकार्य करप. पण आमचो बेसीक आर्ट एंड कल्चर जी गरज आसा प्रत्येक मनशाक समाजान जगपाक, बरें आयुश्य जगोवपाक आनी समाज घडोवपाक, बरो समाज घडोवपाक. त्या खातीर अफसरान तुमकां कांय कार्यक्रम सांगले ते हांव रिपीट करिना आनी तुमचो वेळ गेला. प्रेजिडेंटाचें काम आतांच जालें हांवें तो शिकयला मरे काय म्हणून तुजी जबाबदारी आसा. बोर्ड मेंबर्स मिटिंगो टायमार घेवंक जाय. सेक्रेटरी मिटिंगो टायमार घेवंक जाय. ट्रेजररान हिशोब सांबाळूंक जाय. ट्रेजरर हें कारण कितें खंयचेंय ऑर्गनायजेशन जेन्ना चलयतात तेन्ना हे 3 मनीस गरजेचे. प्रेजिडेंट, सेक्रेटरी, ट्रेजरर बाकीचे आसात. आनी तुमी वेवस्थीत सगळें सांबाळूंक जाय. तें जर सांबाळ्ळें तर क्लब चलता. नाजाल्यार अंदू क्लब केलो फुडल्या वर्सा बंद जालो अशें जावंक जायना. क्लब एकदां फॉर्म जालो. आतां आमचो 50 वर्सां जालीं आमचे संस्थेक. ही 50 वर्सां खातीर तुमची टाळी. बरेंच जालें. पण तुमी आज पासून विचार करात की आमचो क्लब 50 वर्सांनी राबयतलो. रायट? यू हॅव टू प्लॅन फॉर इट. तुमचें विजन तशें आसूं नाल्यार बेटो मेंबर जालो हाडलो म्हाका धरून आखरलो यू आर ए मेंबर जा. नो वे. यू हॅव गॉट रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड तुजी जबाबदारी ताका सगळ्यांत बरोबर घेवन वचपाची. कार्यक्रम टायमार सुरू जावंक जाय. मिटींग टायमार सुरू करपाची तुजी जबाबदारी, सेक्रेटरीची जबाबदारी. टायमार नोटीस धाडूंक जाय. मिटिंगेची कॉल करूंक जाय. मदीं मदीं मेंबरांक जागोवंक जाय. कोणें प्रेजिडेंट नाजाल्यार केन्ना सेक्रेटरी अरे आज तूं येवंक ना. फाटले मिटिंगेक कित्याक येवंक ना? कितें जालें? सांगतलो तो अशें जालें, बरी नाशिल्ली, आवय बशें. ओके फुडले मिटिंगेक यो. फुडली मिटिंग आयना. कित्याक आयना? ही जर तूं खबर घेना
जाल्यार तुजी जबाबदारी तूं पार पाडिना. ही जबाबदारी तुका जाणीव करून दिवपाची आमची जबाबदारी आनी पर्टिक्युलरली म्हजी जबाबदारी बिकॉज आय एम एक्झिक्युटीव प्रेसिडेंट ऑफ SCI. सो सगळ्यांनी लक्षात करा की तुमची जबाबदारी प्रत्येकाची जबाबदारी सांबाळपाची. सो रिमेंबर माय फ्रेंड्स, टायम is the essence of anything. आणि सम्राट आमचो सम्राट इज नोन all over Goa, all over, wherever it is, for maintaining time. म्हणून तुमकां सगळ्यां कडेन म्हजी मागणी, हांगा सम्राट आसात, नॉन सम्राट आसात, तांकां सुद्दां नाजाल्यार ते 10:30 आपयला मरे 11 जातले सुरू, पण तूं येताच 11 येता आनी ताचे बरोबर अर्दे वर तुजो पिड्यार जाता न्ही. म्हणटकच जर ऑर्गनायजेशनान टायमार सुरू करता म्हणून कळ्ळें जाल्यार तूं टायमार येता. म्हणजे हाचे फुडें जे कोण हांगा आयल्या ते याद करात, नावेली क्लबाचो जेन्ना कार्यक्रम आसतलो तो टायमार आसतलो आनी तो टायमार नासलो जाल्यार म्हाका फोन करात, म्हजो नंबर घ्यात. थँक यू वेरी मच फॉर इन्वायटींग मी. ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू. गॉड ब्लेस all the members of Samrat Club Naveli. God bless the board and God bless the president and team. सम्राट आदित्य मित्रे हांकां हांव परबी दिता आनी विनंती करता की तुमी अध्यक्षपदाचो सोबत घेतला म्हूण एक्सेप्टन्स स्पीच दिवची. सम्राट क्लब नावेली इतले दीस जो विचार आमचे तकलेन आशिल्लो तो आयज रियलिटी जाता, हाजो म्हाका खूब आनंद दिसता. तशेंच सम्राट क्लबान नावेली मतदारसंघा भितर कल्चरल एक्टिविटीज सांस्कृतीक त्या मळार तितलें कार्य जायना. सो म्हाका सदांच दिसतालें की नावेलीन एक बरो सांस्कृतीक क्लब जावपाक जाय अशी म्हाजी काही वर्सां पयलीं म्हाज्या तकलेन एक विचार आयिल्लो. तेजे नंतर काही वेळा नंतर हांव सम्राट क्लबाच्या संपर्कान आयलो. म्हाका सम्राट क्लबाचें कार्य आवडलें, हांव जॉयन जालो सम्राट क्लबाक. सम्राट क्लब बाळ्ळी फातर्पेक हांव जॉयन जालो. तांच्यांनी म्हाका जॉयन जाले बरोबर सेक्रेटरी पद तेंच्यांनी म्हाका दिलें आनी म्हाज्या वतीन हांवें त्या सेक्रेटरी पदाक न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो. ताचे नंतर ह्या वर्सा आमी जुलय म्हयन्यात आमचो नावेलीचो क्लब करपाक सुरवात केली आनी आयज तो क्लब रियलिटीन येता, हो म्हाका खूब आनंद जाता. आमच्या क्लबान सर सांगपाक म्हाका आनंद जाता, वेगवेगळ्या स्तरावयले लोक आसात, वेगवेगळे फिल्डांतले. पोलीस आसात, हेल्थ सेक्टरान काम करपी आसात, पत्रकार आसात, टिचर आसात, कलाकार आसात आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम करपी लोक आसात. ज्युनियर ते सिनियर म्हणजे यंग जनरेशन टू सिनियर लोक. सिनियर म्हणजे आमकां वयान सिनियर म्हणटा, एक्सपिरियन्सान सिनियर म्हणटा. सो म्हाका त्यांचे सगळ्यांचो आदार मेळटलो आनी तांच्या सगळ्यांच्या आदारान हांव क्लब फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतलो. हांव सम्राट क्लबाचो अध्यक्ष म्हणून ही जी चॅलेंज आसा ती एक्सेप्ट करता आनी म्हाज्या कडेन क्लबाक न्याय दिवपाचो प्रयत्न करतलो. सर उल्हास भाई, तुमचो आमकां सपोर्ट जाय पडटलो ह्या क्लबा खातीर. तुमचो आमकां सपोर्ट आसतलो अशी हांव आशा बाळगता आनी सम्राट क्लब नावेली सदांच तुमच्या फाटल्यान आसतलो. म्हाका ह्या वेळार देव बरें करून म्हणपाक जाय, सम्राट क्लब SC कुंकळी, सम्राट क्लब कुंकळीचे पास्ट प्रेसिडेंट लतिका नायक, तशेंच पास्ट सेक्रेटरी अक्षता नायक, कारण त्यांच्या टर्मान हो आमचो जो प्रोसेस आसा सम्राट क्लब नावेलीचो तो सुरू जाल्लो गेल्या जुलया 23. तर तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आतांचे प्रेसिडेंट सम्राट सिद्धराज पेडणेकर, तशेंच सम्राट अमरीन शेख, सेक्रेटरी SC कुंकळी, हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयचो जो कार्यक्रम आमी पळयता हो जो पळय आयज एक रियलिटी जालो सम्राट क्लब नावेली, हाजे फाटल्यान मेन ब्रेन आसा आमचे अफसर सर. रियलिटीन येवपाक खूब मेहनत घेतल्या, हाजे खातीर हांव अफसर सराकूय देव बरें करूं म्हणटा.
तशेंच हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. मुकेश संघानी सर हांकां ठिकाणी कार्यावळीक संबोधीत करची. Good afternoon, everybody. Chief guest of today's function, Ullasbab Duvekar, Executive President, Samrat Club International, other dignitaries, members of various branches of Samrat Club who are present here. It gives me great pleasure to be here amongst all of you for this installation ceremony. Today, Samrat Club Naveli is born. आणि आम्ही जसं म्हणटा आमच्या हॉस्पिटलांत जन्म जालो म्हणून म्हाकाय हे आसा. आय एम प्राऊड दॅट द क्लब इज बॉर्न इन गुजराती समाज. प्रेसिडेंट एक्झिक्युटिव्ह प्रेसिडेंटान खुबशे वस्तू सांगल्यात की जबाबदारी आसता आनी पोस्ट घेवप इट इज व्हेरी इजी. But to really fulfill all your responsibilities is a big challenge. And whoever is there in this type of social life, members of the different clubs, everybody knows. But many a times it happens that people just for name's sake they take the post. The post is offered and म्हाका समज प्रेसिडेंट केलो घेतल्या नांवा खातीर म्हाका ते क्लबाची ते संस्थेचे कांय करून वचूंक ना. आय डोंट डिवोट माय टायम रिलिजियसली टू दॅट इन्स्टिट्यूशन. देन देर इज नो पॉयंट. यू डोंट टेक अप द रिस्पॉन्सिबिलिटी. इफ यू रियली वॉन्ट टू वर्क then only you please take up the responsibility. This is for every one of us. Now here Samrat Club, when you are a member, you are addressed as Samrat so and so. It's a big responsibility. Samrat हे नावाक कितलो रिस्पेक्ट आसपा जाय ते आमकां कळपाक जाय सगळ्यांक. सो ऑल द मेंबर्स सरान सांगले ते प्रमाणे टायम that is the essence of anything and everything. I know I am not here to give any lecture to anybody here, but since I have been in this field for last more than 45 years, little experience, whatever I have got in this last 45 years, I would request all the members to please devote your time religiously to whatever responsibility you have taken up. Samrat Club mainly works for promotion of art and culture. That is what I have been made to understand. आता promotion जर art and culture, कला आणि संस्कृतीचे आम्ही करचे ना जाल्यार फुडले पिढीक कांयच कळपाचें ना. It is very essential that our ancient culture, ancient art is brought in the present generation. Then only young generation will come to know. आमचे पयलींची पिढी अशी करताली, अशी करून this type of functions were held, art form वेगळे वेगळे आसताले. ते सगळे तांकां भुरगेपणांत तांकां शिकोवपाक जाय. Then only that will pass on in future generation. Otherwise a time will come when this old form of art and culture will slowly die off, which should not happen. So I am happy that Naveli, Samrat Club Naveli is born today. My friend Aditya has taken over the responsibility as the president along with his board of directors, and I am sure this is going to be a hub in Naveli constituency also. उल्हास बाबाको एक सपोर्ट मेळटलो आनी तुमचो सपोर्ट तांकां आसतलो डेफिनेटली. I will not take much of your time and thank you very much Samrat Club International for inviting me for this installation ceremony here. Thank you. आयचे मुखेल सोयरे आणि सम्राट क्लबाच्या आधारस्तंभ श्री उल्हास दवयकर सर हांकां विनंती करतात की तांणी कार्यावळीक संबोधीत करचें.
सम्राट क्लब नावेली इंस्टॉलेशन सेरेमनी आमच्या मध्ये असा गेस्ट ऑफ ऑनर मुकेश सगलानी तसेच सम्राट क्लब इंटरनॅशनलचे एडव्होकेट अवधूत तसेच डायरेक्टर ऑफ क्लब एक्सटेन्शनाचे अफसर शेख नवीनच आज आमच्या नावेली सम्राट क्लबाचे अध्यक्ष आदित्य बिंद्रे तसेच सेक्रेटरी कपिल सरदेसाई ट्रेजरर रंजन बाकी सगळे समोर बसलेले नवीनच बीओडी झालेले सगळे डायरेक्टर बाकीच्या सम्राट क्लबाचे डायरेक्टर बाकी सगळे मानेस आणि मगळ भावना खूप बरें दिसता की आमच्या नावेलीन एक सम्राट क्लब हो स्थापन जाला आयज आनी आमच्या आदित्य हे फुडाकार घेवन हो क्लब घडोवपाक खूब तेणी कश्ट घेतले ताका सगळ्यां पयलीं हांव तेजें अभिनंदन करता. सम्राट क्लब आमी खूब वर्सां आमी तेजे वेरियस प्रोग्राम जाता तेजे कल्चरल प्रोग्राम जाता आमी पळयता आनी आमकां एक संदी मेळ्ळा की आमच्या नावेली मतदार सुद्दां आमचे बरे बरे आर्टिस्ट आहा बरे बरे आमचे जे सांस्कृतीक अशे फिल्डान काम करपी आतांच आमचे बाब जयवंत प्रभूचो सत्कार जालो नाटक कलाकार आसा आमी पळयता की अशे कलाकार आमचे जे आसा तांकां आमी प्लॅटफॉर्म दिवपाची एक संदी आमचे सम्राट क्लब दितले अशें समजता हांव कारण आमी सदांच बाकीचे सगळे इव्हेंट पळयता पूण आमचे गोंयचे जे दायज आहा गोंयची जी संस्कृती आहा जर आमी टिकोवन दवरपाची आसा जाल्यार सम्राट क्लबा सारके क्लबांनी जे ते उपक्रम करता ते खरोखरच तोखणाय करपाचे आसा आनी आयज आमच्या उत्तर दिता की आदित्य बाबा की नावेलीन तुका सदांच म्हाजो सपोर्ट आसतलो आनी आमी जे प्रोग्राम आसतले सदांच म्हाजो सहभाग आसतलो. सगळ्या पयलीं नांव गोंयकार सोडे विसरलो हांव आमचे मदीं आसा मडगांव म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर आनी आमचे दवल्लेचे सरपंच बाब संतोष नायक आनी आमचे पोलीस इन्स्पेक्टर आनी बीओडीचे आतां जाल्या ते मेंबर बाब फिलोमेन कोस्ता आनी आयज आमी एक शपथ घेवया की आमी नावेलीन एक बरें काम करून दाखोवया आनी आमच्या ज्या खंयच्याय समाजाचे जावं क्रिश्चन आसूं मुस्लीम आसूं हिंदू आसूं सगळ्या समाजाक घेवन आमी काम करुया आनी म्हाजो सदांच तुमकां सपोर्ट आसतलो. देव बरें करूं. आमचे डायनामिक एसिया एक्झिक्युटिव्ह प्रेसिडेंट आणि आयचे इन्स्टॉलेशन ऑफिसर सम्राट एडव्होकेट अवधूत हांगा या एक्झिक्युटिव्ह तसेच आयचे उत्साहपूर्ण आणि चैतन्यशील आयचे इंडक्शन ऑफिसर आणि SBI स्टेट वन एक्सटेन्शन डायरेक्टर सम्राट अफसर शेख हांगा या दिसती पडली. SC मुंबईचे अध्यक्ष तसेच SC कुंभळी सेक्रेटरी अमरीन शेख सम्राट अमरीन शेख. आणि एक गोष्ट हांव मेन्शन करपाक विसरलो म्हाका सांगपाक आनंद जाता आमचे आमदार आसा उल्हास भाई हेय आमच्या क्लबाचे मेंबर जाल्यात.
पळय थंयसर प्रदीप पाटेकर. तशेंच आयचो आमचो कार्यक्रम आसा तो खुबशे सुंदर रितीन आयज होस्ट केलो. ताचे खातीर सोनिया पाटेकर आमकां एक ल्हानशें प्रेमाचें प्रतीक आमचे कडेन. सचिव कपिल सरदेसाय, सम्राट कपिल सरदेसाय हांचे लागीं ताणें उपकाराचें उलोवप करचें. Good afternoon, ladies and gentlemen. Today, as we mark the historical day for all of us at Samrat Club of Navili, we are all proud to be associated with Goa's largest cultural organization. On this day of blissful occasion, it stands our duty to express our gratitude for all of your kind presence in witnessing this installation ceremony today. First and foremost, I thank Honorable MLA of Navili and Chairman Kadamba Transport Corporation Limited for being with us as a chief guest. Also, hearty congratulations to you, sir, for being our founder member of Samrat Club of Navili. I would like to thank the President of Gujarati Samaj Education Trust, Mr. Mukesh Saglani ji, for his presence and timely support to provide us this space for the event. Sir, your support will always be admired. I thank our installation officer, Advocate Arjun Saratri sir, for your guidance, support and mentorship from time to time. Our special thanks to Sri Afsar Sheikh, who have been tirelessly working day and night to make this ceremony a great success. We thank you, sir, from the bottom of our hearts. We thank the PSD and members of Samrat Club of Kupali for hosting this function meticulously and guiding us the best way. Publicity is the heart of any organization, and hence it is our pleasure to thank the press and print media present over here. Your support shall always be admired. Our special thanks to Mr. Sunil Asurkar, the staff of Gujarati Samaj Trust, for his outstanding support. Please applause him. Our sincere thanks to Mr. Siddharth Pendekar, Mrs. Amrit Sheikh of Samrat Club of Kupali, Praveen Samrit sir, and all the members of Padarpa Bali Samrat Club. We have been here to witness this ceremony. Last but not the least, we are thankful to our Sarpanch of Gavalim Sri Santosh Naik and Chairperson of Margao Municipal Council Sri Damodar Shirodkar. We also finally would like to thank all the members of Samrat Club of Navili, without which this we would have not achieved. So, ladies and gentlemen, let us work together with spirit and enthusiasm. Thank you, one and all. God bless you all. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.